4 दयाळ देवा पान 117 I4 पेज 117. Soglang tumpka Dio Brodistiu. Somplolia Inácio Conceição Viegas. Akadevan Surgiचे सुख फावो करूं की मिसाची बेटींत मागुया. त्याचबरोबर बर्थडे रॉक तवेरा देवान ताचेरूय आशीर्वाद घालूंक मागुया. मिडल इस्ट गैर चलता ते थोंडावूंक शांती येवंकूय आमी मागुया. आनी कार्दोज वाडो हांगासर रावतले ह्या कुटुंबा पासत मागुया. आल्बर्ट फाल्कांव, फ्रांसीस फाल्कांव, जोसे मारी मोंतेरो, आग्नेल फाल्कांव, रेमेडियस फाल्कांव, इनासियो फाल्कांव, फिलिप पेरेरा, विसेत क्रास्टो, जो मार्टिन्स. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं आणि तुमच्या आत्म्यात सोवी आसूं. आनी हे पवित्र गोठ फावती परी समारंभूक आमची पातकां ओळखून घेवया. सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट करून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागीबोन सदांच आंखवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. आमची खासगी मागणी देवाक उबारुया. सर्वेस्परा तुजे कोनवाळेन तुजे पवित्र सोबेक नितळ कर आनी दिसान दीस राखून सांबाळ. तुजे विणे तिच्या थीर गोठ उरो नजो देखून तूंच तिका निरंतरी चलय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सव्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत
जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक आमेन. राजांच्या दुसऱ्या पुस्तका वेले वाचो. त्या दिसांनी नामान नांवाचो सिरियेच्या राजाचे फौजेचो सेनापती आसलो. आपल्या दोनयाचो मान आनी इश्टागोत तो भोगतालो, कित्याक ताचे उद्देशी सर्वेस्परान सिरियेच्या लोकांक जोयत दिल्ले. पूण ताका कोड फुटलोले. एकदां सिरियेच्या कांय शिपायांनी इस्रायलाच्या देसांत भितर सरून थंयसरलें एक धाकटुलें चेडूं धरून व्हेलें. ते नामानाचे बायलेचे चाकोन जाले. ताणें आपले दोनीनींक म्हणलें, म्हजो दोनी सामारियाच्या प्रवाद्यांक मेळूंक मात गेल्लो जाल्यार तो ताचें कोड काडून ताका बरो करतलो आसलो. नामानान वचून आपल्या दोनयांक सांगलें. इस्रायलाच्या देसांतलें चेडूं अशें म्हणटा. सिरियेच्या रासान म्हणलें, चल वच, इस्रायलाच्या रासाक हांव एक चीट बरोवन दितां. रुपयाचे 10 ताळेंत, 6,000 भांगाराचीं लिबरां आनी 10 दोबाचीं आंगवस्त्रां घेवन नामान वाटेक लागलो. ताणें ती चीट इस्रायलाच्या रासाक दाखयली. तिचेर अशें बरयलेलें आसलें, ही चीट घेवन हांव नामान म्हज्या चाकराक तुजे झरशीं धाडटां. तुवें ताचें कोड काडून ताका बरो करच्याक. ही चीट वाचिना फुडें इस्रायलाच्या रासान आपलीं आंगवस्त्रां पिंजलीं आनी ताणें म्हणलें, तो म्हजेशीं एका कोडकाराक बरो करपाक धाडटा तें कितें? हांव कोण देव, मरण आनी जिवीत दिवपाक पदवी आसलोलो? म्हजे लागीं तो कसो झगडीं करूंक सोदता तें बरें करून पळयात. इस्रायलाच्या रासान आपलीं आंगवस्त्रां पिंजलीं म्हूण एलिसेवान आयकलें तेन्ना ताणें राजाक अशें सांगून धाडलें, कित्याक म्हूण तुवें तुजीं आंगवस्त्रां पिंजलीं? ताका म्हजेशीं येवं दी आनी इस्रायलांत एक प्रवादी आसा म्हूण ताका गमतलें. आपल्या सांगात्यां बरोबर गाडयेर बसून नामान गेलो आनी एलिसेवाच्या घराच्या दारा मुखार उबो जालो. एलिसेवान ताका सांगून धाडलें, वच आनी जोर्दान नदीन 7 पावटी ना आनी तुजें आंग परतून नितळ जातलें. रागाबरीत जावन नामान परतून वचूंक करतालो. ताणें म्हणलें, तो म्हाका मेळूंक भायर सरतलो आनी हांगा उबो रावून सर्वेस्परा आपल्या देवाचें नांव घेतलो आनी म्हज्या गाव्यांक हात लावून म्हाका बरो करतलो म्हूण हांव चिंतालो. आबाना आनी फारपान दामास्काच्यो नदी सगल्या इस्रायलाच्या उदकां परस अदीक बऱ्यो न्हय काय? तातूंत न्हावन म्हज्यान नितळ जावंक जायनासलें काय? आनी परतून सगलो रागाबरीत जावन तो वाटेक लागतालो तेन्ना ताचे चाकर लागीं आयले आनी ताणें ताका म्हणलें, बापा, ह्या प्रवाद्यान कसली अवघड वस्त तुका करूंक लायलोली जाल्यार तुमी ती करचो नासलोय. देखून जेन्ना तो तुका सांगता ना आनी नितळ जातलोय तेन्ना अदीक बरे भाशेन तुवें ताचें आयकुचें. हें आयकून तो देंवलो आनी एलिसेवाच्या उतरा प्रमाणें 7 पावटी जोर्दान नदीन बुडोवन भायर सरलो आनी ताचें आंग एक सुपुल्ल्या भुरग्याच्या आंगा परी नव्यान नितळ जालें. सगल्या आपल्या सांगात्यांक घेवन तो एलिसेवाशी परतून गेलो. भितर सरलो आनी ताचे मुखार उबो रावलो. ताणें म्हणलें,
आतां म्हाका अशें कळून आयलां की सगळे पृथ्वीचेर इस्रायला भायर आनीक देव ना. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या सर्वेस्पराच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. देवा, म्हज्या जिवाच्या देवा, तानेला म्हजो आत्मो. सगळीं म्हणुया. देवा, म्हज्या जिवाच्या देवा, तानेला म्हजो आत्मो. जशें मेरू तानेता उदकाक व्हांवते जोरींतल्या, तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो ओतरेकता. जबाब. देवा, म्हज्या जिवाच्या देवा, तानेला म्हजो आत्मो. देवा, म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो तानेला. ताचे मुखार वेतलो, ताचें दर्शन घेतलो. जबाब. देवा, म्हज्या जिवाच्या देवा, तानेला म्हजो आत्मो. तुजो उसवाड म्हजेर घाल. तूं विस्वाशी म्हूण कळय. तुज्या उर्ची दोंगराची दोयेन म्हाका वाट दाखय. जबाब. देवा, म्हज्या जिवाच्या देवा, तानेला म्हजो आत्मो. देवाचे वेदी सोरी खुशालकायेन हांव वेतां. म्हाका संतोश दितोल्या देवाशी सोडून वेतां. जबाब. देवा, म्हज्या जिवाच्या देवा, तानेला म्हजो आत्मो. तुजें नांव सर्वेस्परा, म्हज्या मोगाच्या देवा, किन्नोरेचेर गायतलो, तुजी स्तुती करतलो. जबाब. देवा, म्हज्या जिवाच्या देवा, तानेला म्हजो आत्मो. उदकाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराचेर हांव विस्वास दवरतां. ताच्या उतराचेर हांव पातयेवन रावतां, कित्याक ताच्या हातांत आसा काकलूत, तारोनाची भरती. Sorvispo तुमचे सोवे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. लुका पोरमोणे शुभोत्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेसू नासरेत गांवांत आयलो तेन्ना ताणें देवस्थानांत लोकांक म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या काश्या गांवांत मान मेळोसो ना. आनीक एक सोत तुमकां सांगता, एलिजाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने सोर्ग धांपून उरोवन आख्ख्या गांवांत व्हड बूक पडलोली. तेन्ना इस्रायलांत जायत्यो विधवा आसल्यो, पूण सिदोन मुल्कांतल्या सारेप्ता नोगरांतले विधवेक काडून तांतले एकले सोरी एलिजाक धाडलो ना. तशेंच एलिसेव प्रवाद्याच्या काळार जायते कोडकार आसले, पूण सिरियेच्या नामानाक काडून तांतलो एकलोय नितोड जालो ना. आनी हें आयकून देवस्थानांत आसलीं तितलीं तिडलीं आनी उठून ताका शारा भायर घालो. तांचें शार बांदलोलें आसा त्या दोंगराच्या माथ्यार थावन ताका सोकला शेवटून उडोवंक थंय पुर्यान ताका घेवन गेली. पूण सारको तांचे मदल्यान चलून तो आपले वाटेन गेलो. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावा भयणीनो, एक खंय फामाद रेसलर आसलो आनीक आपणा सारको आनी कोणूच ना अशें खंय तो सदांच म्हणटालो. एक दीस खंय होच रेसलर विमानांतल्यान एरोप्लेनांतल्यान आपल्या गांवांतल्यान दुसऱ्या गांवांत वेतालो. आनी जेन्ना तो विमानांत बसलो, तुजी एर हॉस्टेस आसली, तिणें सगल्या लोकांक सांगलें, तुमचो सीट बेल्ट घालात. आनी ह्या वेळार खंय हो असो उद्गारलो, सुपरमॅनाक सीट बेल्टाची गरज पडना. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या रेस्तराच्या उतरांनी ताचें गर्व पळोवन हे एर हॉस्टेसान खंय ताका असो जबाब दिलो,
सुपरमॅनाक एका गांवांतल्यान दुसऱ्या गांवांत वचूंक विमानाची वो एरोप्लेनाची गरज पडना. मोगाळ भाव भयणीनो, ही तिची उतरां आयकूनकूय ह्या व्हड फांकिवंत मनशाक आपलीच लॉस कशी जाली आनी आपलें तोंड धांपून ती सांगता तें ताणें केलें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्याय वाचपांत अशें कितें घडलोलें आमकां मेळटा. आमी पळयता जेजू नाजारेत गांवांत आसा आनी आमी जाणाव जेजू नाजारेतान थंय तो वाडलोलो आनी चडसो लोक नाजारेतचो लोक जेजूक बेस बरो वळखतालो. आनी आयज आमी पळयता जेजू तांच्या देवस्थानांत उबो रावन लोकां लागीं उलयता आनीक जेजू कांय वस्तू तांच्या तोंडार मारता. पयली सुवातेर जेजू तांकां म्हणटा प्रवाद्याक आपल्याच गांवघरा मान ना. तेच बरोबर 2 उदाहरणां दिवन जेजू तांचें गर्व आनी तांची मिंजास तांच्या तोंडार मारता. जेजू तांकां 2 मनशांची उदाहरणां दिता. एक सारेप्ता नोगरांतली विधवा आनी दुसरो नामान हो कोडकार. आनी ही दोगांय मनशां मोगाळ भावा भयणीनो इस्रायल लोकां मदलीं नासलीं, तरूय आसतना तांच्या त्या काळार देवान उमक्या प्रवाद्यांक तांचेशी धाडलीं आनी देवाचें बरेपण तांणी अणभवलें. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेजू हें सांगता जाल्यार हाचें मुख्य कारण म्हणल्यार जेजूच्या गांवचोच लोक जेजूक मानून घेवंक ती कबूल नासली. जेजू शिकयता ती ताची शिकोवण आयकुचे बदलेक ताची उत्सुर्यां पळोवन ताका देवाचो पूत म्हूण मानून घेवचे बदलेक ती तो थोवियाचो पूत तो खंयचे फामिलींतलो आयला हें ती सोदून काडूंक भोंवताली. देखूनच तांचें गोरवी मन आनी तांचें निबोर काळीज पळोवन जेजू हें तांकां एक सुपाटी कशी आपल्या उतरांनी दिता. मोगाळ भाव भयणीनो, अशें म्हणटात की देवाक आनी गोरवाक पळोवना आनी आमच्या जिवितान जर गर्व मिंजाश आनी व्हडपण आसा जाल्यार देवाची बरेपणां आमी केन्नाच आमच्या जिवितान अणभवूंक पावची ना. मोगाळ भाव भयणीनो, सोबार कारणाक लागून हें गर्व आमच्या जिवितान भितर सरोंक शकता. जायते पावटी जेन्ना एक मनीस शिकूंक हुशार आसता, जाणवायेन भरलेलो आसा, इंटलेक्च्युअल प्रायड वो मानसीक वाटेन हें गर्व ताच्या जिवितान भितर सरोंक सोदता. सोबार पावटी जेन्ना आमचे लागीं दुडू आसतात, गिरेस्तकाय आसतात, हे गिरेस्तकायेचेर आनी दुडवांचेर पातयेवून जायते पावटी तांकां लागून गर्व आमच्या जिवितान भितर सरोंक शकता. आनी मोगाळ भाव भयणीनो, जेन्ना गर्व आमच्या जिवितान भितर सरता, देवाक देव कसो मानून घेवंक आमी चुकता आनी हें जावन आसा एक व्हड पातक. देखूनच आयज जेजू तुका आनी म्हाका उलो मारता. ह्या कोरेस्माच्या काळान तुज्या जिवितान हें गर्वाचें पातक आसा जाल्यार तें काडून उडोवंक तो जेजू तुजे आनी म्हजे लागीं मागता. आनी मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांतलें गर्व जेन्ना आमी काडटले, खालतीकायेन देवाशी आमी येतले, सगल्या वायटांतली सगले पिडेंतली तोच देव आमकां सोडयतलो आनी हे परी देवाची सगलीं बरेपणां हिशपा भायर बेसांवां आमी अणभवूंक पावतले. तर आयच्या ह्या सेवा धर्मांत आमी वांटो घेतना आमच्या जिवितान गर्वाचें पातक आसा जाल्यार तें काडून उडोवंक आमकां कृपा दी म्हूण त्याच जेजूची कृपा आनी बोड खालतीकायेन आमी मागुया. बेठोनेंग आमी गायन गावया. C20 कालवाराचो योन पान 30 आनी 6, C20 पेज 36.
म्हज्या भावा भयणांनो, हे आमचें बलिदान सर्पद्विदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या दादले बलिदान आपल्या मनान खाली मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोयीच्या आदाराक सदैव मानून घेवन सर्वेस्परा आमचे सेवेची दानां तुका वोपोवन दिता. तें तूं तारुणाच्या संस्कार जायशें कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्पराताय वार्ता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयवशा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या भुरग्यांच्या बरेपणा पासत तांची काळजां मनां परतून शुद्ध आनी नवी करूंक, अशें तांच्या वोंडावण्यांतली सुटून सोरतल्या वस्तूंचो फावो ते परी उपयोग करून सोरोनांत तसल्या वस्तूंक लोबदून सासनाच्या वस्तूंची दायजी जावूंक अखेरीत काळ तुवें फावो केलाय. देखून सोर देवदूतां आनी सांता भक्तां संगाती थांबून आसतना तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Novaco sorvesfor Diu, Sorgari sonca volia, Tuđa vojvova, Osana u soli, sorvesfora čiravi, Eta to suagi. Hosanna usoli. सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. देखून दोवा परी तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक आपकोशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो म्हणून ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खालच घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खालच. नव्या आनी सासणीक कोरोनाचें हें रगत पातकांचें बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gór. Sumiami obulokata, ani ekashidle pieta, tidle mavi tu borot Jesu, tuce moron Golgota. देखून सर्वेस्परा सुमया जेजूच्या मोदनाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सुरवणेची खालच भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडीन आनी रोगतान वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतिकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या बागीवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमियाव आमच्या दारी गवळी बापा आनी सगल्या संस्कारांनी घेतलोल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान सुपून कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बोरवाशान ओतरून गेल्यांत त्या सगल्या आमच्या भावा भयणाचोय उगडास कर.
आनी तुजे काकलुतीन ओतरलोल्या सोमेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पोती, भाग्यवंत दोन दुतांनीचो काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या सांता भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताची थाई पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोरपोदवेदार बापा सोरमान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें चुकले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज स्वर्गांत येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक मुक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बोरवाशान ओतरेकतले आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवडती पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्य जेजू क्रिस्तांत वेदच्या दोन दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बाबाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमची सोबी आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाका पयलीं आमी सगळीं सुभागी. सोमया तुवें मोच्या घरा येवंक म्हाका फावो ना, पूण एक उतर मात उलय आनी मोच्या आत्म्यांक भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या गाडजान शोधना गायन गावया. D18 जेजू प्रकाश वैकुटांत पान 50 आनी 7. D18 पेज 57. जेजू प्रकाश वैकुटांत so
प्रार्थूया. सर्वेस्परा, तुझ्या संस्कारांत वांटो घेवन आमी शुद्ध निर्मळ आनी एका काळजा मनाची जावं म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मोगाळ बाबा बिनानो, बिस्पान आमकां मागला त्या प्रमाणे आनी न्ही फकत बिस्पान मागला म्हूण पूण गरजूय आसा देखून. हे मीस जाल्या उपरांत सदां तीस जाता त्या दिसाक तुमी रावचे आनी हें झूज मिडल इस्टाक जाता तें सोंपूंक मागचें. आयज आमी कुमन्यांक घेवन येतले. गाली, बोंडये, दोंदरे, नागाली, पाद्रीबाट आनी मार्टिन्स मोरोड आनी सांजे गवळीक बेट, आमाराल वाडो हांगासर आयज तशेंच परवां 11 तारखेर गवळीक बेट जातली. सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. सर्वेस्परा तुका उलो मारतली पुर्जेक तुज्या उजव्या हातान राख आनी सांबाळ आनी शुद्ध निर्मळ करून तुजी तिका शिकवण दी. हे परी ह्या संवसारांतल्या जिवितांत तुजी बुजवण घेवन येवची आसा त्या बरेपणाक ती पावूं. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आनी सोरपदविदा देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडपकार. मागणें सा मिंगेलीक. सा मिंगेल मा बोडव्या, लढायेच्या दिसा तूं आमकां राव. देवसराच्या खोटेपणांतली आनी फासांतली आमकां सांबाळ. देव ताका धमकी दिवं म्हूण आमी खालतेपणी मागतां. आनी तूं सर्गीच्या दोलबराच्या खुंडा देवाचे पोतरेन सैतानाक आनी सगळ्या खोट्या आत्म्यांक येमपणान लटून घाल. कित्याक त्या आत्म्यांचो नाश करूंक आख्या संवसाराक सोलपतात. आमेन. मिसाच्या शेवटाक गायन गावया. आय 22 पापयां तुरे निर्भाग्या, पान 119, आय 22, पेज 129. पापयां तुरे निर्भाग्या, तू